हे बिचारे शेतकरी तामोशाचे इतले त्रास करून हे शेती करता, पण हे निसर्गाक कोण कितें करूंक शकना. निसर्ग आसा, अवकाळी पावसान तेंचें नुकसान जाल्लें आसा, कितलेशेच तरी नुकसान जालें. हे सगळे भाताचे तण, गवत म्हणटा आमी तेका, हे गवत सगळे भिजोन गेल्लेले आसा. आणि हे मिरची रोपे आसा, हे सायडीन मिरची रोपे, मिरसांगो सुद्दां काडपाक मेळना तेंकां शेवटचे. हे सगळे मिरची भिजोन गेले, सगळे उदकान गेल्ले आसा. उदक भरला पळय कितले शेतान. ही आसा परिस्थिती तामोशा गांवची. सगळे भात उदका पोंदा गेल्लेले आसा तामोशा शेतकऱ्यांचे. आतांच्या काळान एक तर कोण शेती करपाक पळयना, आणि ही शेती केली जाल्यार अशे निसर्गाचो प्रकोपच म्हणपाचो शेतकऱ्यांचेर. तरेतरेन वाठारांतल्यान हे भात गवत पडलेले आसा. भातूय तेंचे उदकान गेल्लेले आसा. जे मळणी घालून भात तयार केल्ले पळोवंक शकता. मळणी घालून भात सायडीक काडले तेंच्यांनी, ते बीन उदकान गेले. आवाज आसा तामोशाच्या शेतान जे अवकाळी पडलेल्या पावसाक लागून पळया शेतकऱ्यांचे कशें नुकसान जाल्लेले आसा. ते मळणी घालपाची उरल्या हांगासर लोकांची, आणि हे भात अशे पिड्ड्यार जाल्ले उदकान गेल्लेले आसा इतले भात लोकांचे. तशेंच भाताचे तण जे आसा ते सामके भिजोन गेल्लेले आसा. तुम्ही पळोवंक शकता. हांगा हांवें तरेतरेचे व्हिडिओ करून धाडलेले आसा. हे सगळे तण उदकान गेले. हे तण जे शेतकरी आता हे पावसभर गाई म्हशीं खातीर चारो तेंचो, त्या गाई म्हशींक वर्स पावसभर कितें दितले. आतां हे तण भिजले, हे काय आतां गाय म्हशी खावचे ना. पावसान पिड्यार जाले हे सगळे तण. तशेंच मिरचीचे सुद्दां अवकाळी पावसान नुकसान जाल्लेले आहा. मिरची सुद्दां हेंची पिड्यार जाल्ली आसा. शेवटची जी मिरची काडपाची उरली ती सुद्दां पिड्यार जाल्ली आसा. तरी हांव मागता सरकारा कडेन हे शेतकऱ्यांक नुकसान भरपाई दिवची, जेणे करून तेंचो कितें तरी थोडेशे तरी नुकसान भरपाई तेंची जावची.